할렐루야. 예수 집에 오더도 할렐루야. 우드라 두암 캄포스타이 할렐루야. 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 서비스포 툼체 소비아수 툼체 소비아수 마테바 포르모네 제수 크리스타체 슈브 버토만 모이마 투카 소미아. 사두킨 제순 어게 켈레문 아이쿤 파리시오 액타에 자운 아일레 안타카 곤돌라 갈웅 탄치 비톨랴 액랴안 비찰레 구루지 스무르티초 월로 카에도 토 코이초 제순 포르티팔 켈로 소글레 투자 칼산 소글레 투자 오트면 सगळे तुझ्या मनान तुझ्या दोनिया देवाचो तुवें मोग करचो हो सगळ्यावून व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण हाचेच सारको दुसरो आसा तो ओ तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समूर्त आनी प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेल्यो आसात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणानू कार्मेल दोंगरावेले सायबिणीचे परबेक आमी आमची आत्मीक तयारी सुरू केल्या. एके आत्मीक तयारेचो हेतू म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक देवाच्या खोल संबंदान वाडूंक एक आदार. देवाच्या आनी पेल्याच्या संबंदान आमी वाडूंक ह्या आमच्या नोवेनांनी ह्या दिसांनी आमी देवाच्या आज्ञा वयर नियाळ करतल्या. हेच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा देवान मोयजेसा वरवीं इज्रायल पोरजेक आपल्यो आज्ञा फावो केल्यो. हे आज्ञा वरवीं देवाच्या आनी पेल्याच्या संबंदान वाडूंक देवाची येवजण जाली. हाका लागून जेन्ना आमी ह्या देवाच्या मानमेंताचेर नदर घालतांव आमी पळयतांव पयले तीन मानामेंत देवाच्या संबंदा बाबतींत आसात आनी उरलेले सात मानामेंत पेल्याचे बाबतींत आसात. जेन्ना देवान इज्रायल पुर्जेक हे मानामेंत फावो केले देवान तांकां आमंत्रण केलें विस्वासीपणी हे मानामेंत तांणी जियोंक. बरोचबर राष्ट्रांकूय हे मानामेंत जियोन दुसऱ्या राष्ट्रांकूय देख जावंक आनी ह्या राष्ट्रांक देवाच्या संबंदान हाडूंक देवाची येवजण जाली. पूण आमी पळयतां इज्रायल पोरजेच्या जिवितान सगळे वेळार ती देवाक विस्वासी रावंक तिच्या लागीं जायना. थोडे पावट ती आपल्या जिवितान चुकता देवाक अविस्वासी जाता आनी देवाक अविस्वासी जाता म्हूण देव इज्रायल पुर्जेक सांडिना. काळा काळार वेगवेगळ्या मनशांक देव हे पुर्जे सोवें पाठयता. आपल्या मनशांक आपल्या प्रवाद्यांक देव पाठयता आनी शेवटाक आपल्या एकल्याच पुता जेजूक बाप देव पाठयता. नव्या कोरारांत आमी पळयतां जेजू लोकांक आदार दिता देवाच्यो आज्ञा पाळूंक आनी देवाच्या संबंदान जियोंक.
जेजूच्या काळार असले ते धर्मशास्त्री फारिजियो सादुकी ते समजताले की मोयजेसा वरवीं ज्यो देवाच्यो आज्ञा आयल्यात ताचे ते राखणदार म्हूण आनी अशें तांचें मन आशिल्ल्यान काळ बोळांतलो तसो वर्सां गेलीं तशीं ह्या 10 कायद्यांक तांणी आनीक 600 मायज कायदे तांणी जोडून काडले. पूण हे सगळे कायदे जिवंक पाळूंक सोंपें जावंक ना. हे कायदे पाळूंक जायत्यो आडकोळी आसल्यो आनी तांचे मोदकांत भासाभास जाताली. पयलो खंयचो कायदो काय, सगळ्यांत व्हडलो कायदो खंयचो, खंयचो कायदो आमी चड म्हत्वाचो, खंयचो कायदो पयलो आमी पाळूंक जाय, असली तांची भासाभास. आनी हे तांचे प्रश्न घेवन शुभोत्तमानांत आमकां मेळटा फारिजेवांतलो एकलो जेजू सरशें येता. तो खरें म्हणल्यार जेजू कडेन एक बरो जबाब मेळटलो आनी हो जबाब घेवन तो खुशाल जातलो ह्या मनान ते जेजू सरशें येनात. पूण जेजूक एके भशेन सोकोल ओडूंक, जेजूक त्रासान घालूंक तो प्रश्न घेवन जेजू सरशें येता. पूण जेजू एक उत्तम जबाब दिता जो जबाब आदार जाता लोकांक देवाच्यो आज्ञा पाळूंक आनी देवाच्या संबंदान जिवंक. जेजू कसलो जबाब दिता? जेजू म्हणटा पयलो कायदो हो, तुज्या देवाचो तूं मोग कर, तुज्या देवाचो तूं मोग कर. हें म्हणून जेजू आमकां दाखयता की देव कितलो लागीं आमचे सवें आसा आनी ह्या देवाक ह्या देवाच्या मोगाच्या संबंदान जिवंक जेजू आमकां उलो करता. जेजूचो देवाचो कसो आमच्यान मोग करूंक जाता जेजू आपले जिविताच्या देखींतल्यान आमकां शिकयता. पयले सुवातीर देवाक विस्वासी रावून जेजू आपल्या आख्ख्या जिवितान आपल्या बापाक विस्वासी रावलो, शेवट पुऱ्यान मोरो पुऱ्यान विस्वासी रावलो. आमकांय आमंत्रण करता आमच्या जिवितान आमच्या देवाक आमी विस्वासी राव. आनी कशे भाशेन देवाक आमच्या जिवितान पयलो आनी वयलो जागो दिवन. दुसरे सुवातीर जेजू आमकां आमंत्रण करता ताच्या बापाचो मोग करूंक, ताचेर पातयोन आनी आमच्या जिविताचें समर्पण देवाक करून. जे भशेन जेजून आपल्या जिविताचें समर्पण आपल्या बापाक केलें तेच भशेन आमच्या जिविताचें आख्खें बरें तशेंच वायट आख्खें आमच्या जिविताचें समर्पण करूंक जेजू आमकां उलो करता. आनी तिसरी सुवातीर जेजू आमकां आपयता ताच्या बापाचो मोग करूंक, देवाची ओळख घेवन जिवितांतल्यान ही ओळख दुसऱ्या सवें वांटून. आनी हें जेजून आपल्या जिवितान केलें. मागण्यांतल्यान बापाचे बापा कडेन संबंद घट केलो, बापाचे खोलायेन तो वाडलो आनी होच संबंद होच अणभव बापाचो तो आपल्या जिवितांतल्यान दुसऱ्या सवें जियेलो. म्हणटच असलो मोग आमच्या देवाचो करूंक जेजू आमकां जण एकल्याक उलो करता. मोगाळ भाऊ भयणांनू, देवाचो मोग करूंक जेजू आमकां आपयता तेन्ना आयच्या शुभोत्तमानान आनीक एक वस्त सांगता. हेच आज्ञा सारखी आनीक एक आज्ञा आसा, ती बी गरजेची, आनी ती म्हणल्यार तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोगाळ इश्टांनो, आमचोच मोग आमच्यान दोन भासांनी करूंक जाता. पयले सुवातेर आमचो मोग आमच्यान आपस्वार्थपणान करूंक जाता आनी दुसरे सुवातेर आमचोच मोग आमच्यान दैवीकपणान करूंक जाता. पयले सुवातेर आपस्वार्थपणान कशे भाशेन आपस्वार्थपणान आमी आमचो मोग करता? जेन्ना हांव फकत म्हजें चिंता, हांव फकत म्हजेंच बरें चिंता, सदांच बरें तें म्हाका मेळपाक जाय, सदांच म्हजें सुवें बरें तेंच घडपाक जाय, सदांच हांव कितें चिंता तेच भाशेन जावंक जाय, म्हाका रॅकग्निशन जाय,
दुसऱ्यान सदांच म्हजें बरें उलोवंक जाय. हो जावन आसा आपस्वारपणान केल्लो आमचो मोग. दुसरो आसा देवीकपणान केल्लो आमचो मोग. आनी कशे भाशेन? पयले सुवातेर जेन्ना आमी ओळखून घेतां की हांव जावन आसा देवाचे आपुरबायेचो, जेन्ना कोणूय म्हजें बरें उलयता तेन्ना हांव बोडायेन व गर्वान भरोना, व कोण म्हजें वायट उलयता तेन्ना निराशी जावन दुखी जावन हांव म्हाकाच वायट करिना व दुसऱ्याकूय वायट करिना, पूण हांव ओळखून घेतां की हांव जावन आसा देवाचे आपुरबायेचो व आपुरबायेची. तशेंच ज्यो वस्तू म्हजे लागीं आसात व जे गूण म्हाका आसात त्या गुणा प्रमाणे व त्या वस्तू प्रमाणे हांव म्हज्या जिविताचें मोल करिना, कित्याक हांव ओळखून घेता म्हजें मोल देवा कडसून येता. म्हणटच आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी ओळखून घेता हांव देवाचे आपुरबायेचो व आपुरबायेची, आमी हे देवीकपणान आमचो मोग करता. दुसरे सुवातेर देवीकपणान आमी आमचो मोग करता जेन्ना आमी ओळखून घेता की हांव जावन आसा देवाच्या सारक्याचो, म्हळ्यार देव म्हाका पातयेता आनी आपल्याचे कांय एट्रिब्यूट्स आपल्याचे कांय शेगूण तो आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान तो घालता. देखीक देवा भाशेन आमच्यानूय मोगाळ जावंक जाता, देवा भाशेन आमच्यानूय दुसऱ्या सुवें हुस्को दाखोवंक जाता, देवा भाशेन आमच्यानूय दुसऱ्याक बोगसणें दिवंक जाता. आनी जेजू आयच्या शू भट्टोमनांत असलो मोग घेवन पेल्याचो मोग करूंक आमकां आमंत्रण करता. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोगाळ इश्टानो, पेल्याचो मोग करतना होच देवीकपणान आमी आमचो मोग करता तो आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरुया. पयले सुवातेर ओळखून घेवया की जे भाशेन हांव देवाचे आपुरबायेचो तशेंच दुसरोय जावन आसा देवाचे आपुरबायेचो व आपुरबायेची, हें मनान धरून एकामेकाक बरे तरेन मानान लेखुया, एकामेकाच्या जिवाक मान दिवया, एकामेकाक सवें बरे तरेन जियोया. दुसरे सुवातेर पेल्याचो मोग करतना ओळखून घेवया की म्हजे भितर हें देवाचें सारकें आसा जाल्यार, हांव देवाच्या सारक्याचो जाल्यार हेंच देवाचे शिगूण जे म्हजे भितर आसात तें हांवें देवा भाशेन दुसऱ्या सवें जियोंक गरज. भाग्योन पावलूच्या उतरांनी नोय नाटकायेन बोडायेन व गौरवान पूण दोयाळायेन आमी दुसऱ्या सवें जियोंक गरज. नोय म्हजोच फायदो पळोवन पूण दोरेके घडये पेल्याचें बरेंपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून जियोंक गरज. नोय काळजा मनान वायट व राग धरून पूण बोगसणें दिवन जियोंक गरज. मोगाळ इश्टानो, शू भट्टोमनाच्या शेवटाक जेजू अशें म्हणटा, ह्या दोन आज्ञांचेर म्हणल्यार देवाच्या मोगाचेर आनी पेल्याच्या मोगाचेर सगळी सुमूर्त सगळे प्रवादेची शिकोवण्यो दवरलेल्यो आसात. म्हणटच आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी नीज मोग देवाचो करतां, जेन्ना आमच्या जिवितांत नीज मोग आमी पेल्याचो करतां, तेन्ना आमच्या जिवितांत देवाच्यो आज्ञा आमी पाळटांव आनी ताच्या संबंदान आमी जियोंक पावतांव. अशेंच आमच्या जण एकल्या सवें घडोवंक कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां मागुया.